सरकाराचें इंटेंशन हे दिसान सस्पेक्ट करूंकूच जाय. हांगा एक आल्तार आसलो. आल्तार म्हणटा तो क्रिस्तांव समाजाचो देवघर कशें म्हणल्यार कितें म्हणटात ते आमी गर्भकूड जे आमी हिंदू गर्भकूड म्हणटात ते भशेन आल्तार म्हणटा तें कॅथलिकां खातीर गर्भकूड आनी थंय मीस जातालें. आमच्या वेळार तेन्ना आमचे कडेन हांगा पिक्चर आहा. कोण तो आमचो फादर अमान्य बालादरीस ताणें मीस केल्लें त्या टायमार. हें सगळें हांगा हिस्ट्री आहा. सो तो आल्तार ना जाला, म्युनिसिपालिटीन झुंबर ना जातात, ओ पुर्तुगेज फर्निचर रोज वुडाचे नाच जाता. सो सरकार ताच्या हातान गोंयची हेरिटेज सुरक्षीत ना. सरकार गोंयची हेरिटेज चोरूंक सोदता हो म्हजो चार्ज आहा. आतां 5 स्टार केलां पूण हेरिटेज इज मोर दॅन 5 स्टार. हेरिटेज इज प्रायसलेस आनी ती हेरिटेज ना जाल्या ती कितें म्हणटा तो एक कोण आशिल्लो तो कितें सारकें करता म्हणून. सारकें करता न्ही ते नवें करता कोण तरी. पूण ओल्ड आशिल्लें सपोज एक आदलो आल्तार काडून एक 500 वर्सांचो आल्तार काडून जर स्मगल केलो आनी भायर गेलो ताजो व्हॅल्यू भोलतोच जाता. तो व्हॅल्यू मेजूंक शकना न्हू. सो तें आज गोंयचे सरकाराचे टेन्युअरान चालू आहा. म्हळ्यार स्मगलिंग ऑफ एंटिक्स असल्यो बी वस्तू चालू आहा. सो हाजें हांव फर्स्ट ऑफ ऑल आय कंडेम दीस. दुसरें म्हाका काय आपयलो ना म्हणून म्हाका दुखलां अशें न्ही. हांव हांगा आयलां म्हज्या मतदारसंघात कितें चलता तें आनी म्हजो मतदारसंघ खंयच्या सरकाराचो वो कोण मंत्र्याचो बापायचो बेस न्ही. आमचे मतदारसंघांचें कितें चलता ताजो ऑडिट आसपाक जाय. सरकाराचे पयशे खंय मोडटा ते सारके मोडल्या वो ना ते कळपाक जाय. तांकां जाय ते करतले आनी आमी ओगी रावतले अशें जावचें ना. Like, subscribe, and get notified.